तूं फॉर्मल जावन वयत गांव आज खंय बँकार इंटरव्यू आहा. हे पाटे आनी कासपा बी केसो सांगपा ना, कित्याक चड जाण जालें जाल्यार मागीर जॉब बी मेळना न्हू तेश कोन्न. आनी त्या पाटे आनी चोयले जाल्यार तेगे फेमस सारको, तेका आनी पयलो जॉब मेळटलो सारको. तेका आनी सांगना शूज आनी न्हय काल राती बरें सांग पॉलिश बी मार धरले ते पेद्रुल्या सुण्यान वयर दिसताय ते शूज सारके. एक आसलेलो आनी चप्पलां घालून सो पटे बसल्या मागीर कांय कोणा न्हू सांग वयता सारको. आज वयता इंटरव्यूआ. हाडाच्या मोबायलाचेर चोयल न्हू जॉब येयले ते बँकांक. जापलो तांकां बीन कोणा आमकां ना. आतां हांव धाकटा न्हू तेशा लागून म्हाका घेवपानाय त्या बँकान. दोन मुशी काट आनी वयता. पेंट पासून ना हुंदरां ना थिंगा. चेड्डी देखून घायली ती पासून दोर बांदलो थिंगा. जायना म्हूण व्हडली करूंक पडटा थिंगा. ऑनलायन क्लासीस बीन कथा येवपा ना. डायरेक्ट वयता जॉबा वयता वयता. अळेच ना पेपर बीन कांय ना मुकोडे. आन्सर दिसाले हांव सांगतलो आन्सर कितें तो पास जाल्यार जालें ना. अरे हो तो अंजला मरे, तेका आनी कोण सांगेल तरी इंटरव्यू आहा म्हणून. तो भुरगो मरे, तेका आनी ते जॉब दिताय. तेका विचारतलो क्वेश्चन बी रेडी जावन आहा गाम सगळें वयता. ते अंजलान जापलो कितें रे वय थिंग मेळटाय ती ताका लच्छण ती आनी जॉबा येता तो आनी मांदळ पीश मेळना जाल्यार पुरो जॉब वयता म्हणजे तांकां मेळपा ना तो. अंजला राव रे राव रे, वयत रे तूं. आतां इंटरव्यू आहा न्हू रे. तूं कोण सांगीत रे इंटरव्यू आहा म्हणून? हांवें धाडाला मोबायलाचेर चोयला. जात्रे पात तुका न्हू. आनी वय थिंग मेळटाय तुमी न्हू. तूं इंटरव्यूआक कशें? आनी हांव एकटो बरो जॉब मेळटो म्हणून हांव एकटो वयतालो तूं मरे. तेचे बी हांवें चिंतलो मरे म्हाका मेळटो म्हणटो जॉब. सो आमच्या तिगांचे भितर कोणाक मेळटो ते मांदळ पिशान येयना जाल्यार पुरो. तेका आनी सारकें. तेका सांगलो ना. सांगलो ना बेगीन या. आनी मांदळ पीश मेळ्ळा कितें जालें वाटेर आनी आतां सांगूंक पडटलें वयताय तितलें. अरे कासवा वयताय सा न्हेसोन विसोन जातलो कितें. एकानी सांगपा पळय आतां ते जेस्तादा चोयला आनी एक सांगपाचें तुची सांग तेका. अरे बँकान जॉब येयल्या खंय थिंगा आमी इंटरव्यू दिवपा वयताले. एके आनी एस्तादा चोयल्या करपा सारे लच्छण मरे. ड्रेस कोड देखून ना. हांव बेत्या गेलो न्हू, बेत्या आसोन वचून आतां येयला सगलो कासार जावन येयलो. तूं म्हाका सांग नासतो इंटरव्यू वयताय. हो जॉब म्हज नांवार बरय मा हाय क्वॉलिफायड पर्सन मरे. हाड पळय कोण येत जा चोयता आनी चल चल आमी आमी हो चोय बासमती येता. हे रोप घातलो आनी हांव वयतलो चोय एक केसो कॅट उरतलो. तूं आमी आहा न्हू तिगांनी ते कथा येना. हे रावय बासमती हाड घान तेगे कॉस्ट्यूम हांव घान येत न्हू. बासमती. No, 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 no. चल बटन बटन शर्ट भी काट काट बेल्ट काड. शूज भी काट शूज भी काट. अरे वय रे म्हाका आतां कितको जाय पॅन्ट पॅन्ट बेटा बट्टन काड. कितको जाय रे पॅन्ट भी काट पॅन्ट भी काट पॅन्ट भी काट पॅन्ट बी नाका. आतां जॉब म्हज नांवार. अरे तूं म्हाका कितकोल रे. तुका आमी इंटरव्यू वचपा नाक मू फोन केला. फोन केला तूं इंटरव्यू ना आज. थिंगा राव आमच्या पार्टनरा वयता. चल या आमी. Let's go. थिंगसान मुखार बसून पोंक मोन उडयता मरे. कॅबिना बस काम कॅबिना बसपा तूं लुगार. जॉब मेळो तूं हिंगा राव. मागीर येता तूं करो. पाड पडन गे सगळे हांगा बी काण घेवन गेलो मरे ते सारके. शी एक खंय वचोन पळया पुरो इंटरव्यू बी पास जायना जाल्यार पुरो. शी शी कितो उगोत जाला इंटरव्यू स्टार्ट जायना. इंटरव्यू स्टार्ट जावन दोन काय कॉप मारल्यार पुरो जाता. आनी कोण पाण सोरोप पयलें येणार. यो काम बॉयज. तूं तूं बसो आतां, तूं भुरगो तूं माडेर काम सी. झाला झाला इंटरव्ह्यू स्टार्ट झाला. हा सकाळ सा आठ आयलो म्हण स्टार्ट जाल ना. कोण गेला भितू बी गेला? ना ना ना, हांव फर्स्ट आसलो न्हू, पूण कोण ना. तूं थिंग बसूं. कितको द्या कितको. बेचारे. आरे तूं इंटरव्यू आनी कितको तूं? तूं खबर ना हांव विंजोचे गेम खेळटा. विंजो? आं, विंजोचे केस केसो गेम्यो, सीओडी, फ्री फायर. हांव 70+ गेम I, free fire, COD, daily tournament. आनी जिखल्या कितें पयशे डायरेक्ट अकाउंटान. ते आनी आम जिखताय रे. आं, जिखूं हारूं पयशे अकाउंटान. हाडल्या तुका अकाउंट? वय, आनी कितें काडपा सारकें सिंपल, पेटीएम, युपीआय आनी बँक अकाउंटा पासून येताय. आवय, पेटीएम बी आहा? वय. तूं इजी रे सारकें. आनी आनी तेंगे स्टोर पासून आहा. स्टोर बी आहा? विंजो स्टोर, लिंक डिस्क्रिप्शन आहा, डावनलोड करपाचें. डिस्क्रिप्शन आहा? वय, आनी तेंगे कितें लिंक, आमगे लिंकाचेर जर डावनलोड केलें न्हू हय. वचोन 50 रुपया बोनस. आमगे लिंकाचे सा 50 रुपये? वय. हांव आतां सारको आमगे लिंक सा विंजो. आनी तेंगे कितें डावनलोड जालें? करन्सी पासून बाय करपाक शकते. इतून सारकें. वय. तूं ऑप्शन आहा. आनी ते जाल्यार आज राती कडेन दोगांनी खेळपाचें. फ्री फायर मारया न्हू. फ्री फायर सारकें. ते डायमंड जाय आसलो म्हाका, स्टोरान सांग आतां. ना, ते करन्सी बाय करया न्हू. करन्सी? वय. ओके ओके. कितले वगत जाला न्ही, इंटरव्यू स्टार्ट जाला. जालें तुमगेलें? आमगे जालें. मागीर ते भितू आपयत जाल चोय, देरान मारचोय. वय कितकत रे माकड्या भाशेन चोय रे, तो खूंय बसून आसतो. काम डावन. यो बेगीन बेगीन. ना बसपा तुजें बसपाचें. बसला काय गोबरा? ए देरान मारचोय रे. पयर कोण येयलो? आयलो आयलो. हांव पयलें येयलो, सकाळ सान आठ आयलो, कोप मारना म्हाका. बस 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 ते बस. कितें सामकें मारा भाशेन वय थंय वस्त्रताय रे तेका बाबडो, तो आठां आयलो खंय. आतां ते कोनेस बिनेस माल जाल्यार ते कोप मारपाक टायम जालो ना. बसाय. बस इथे बस, तू किती खाली जा बस. Please take a seat. Please take a seat. नाव किती झाले? बोल. आठ नाव किती? माम. गुड मामू. आणि तुगे सिटी काजारे मरे तूं? हय. कित केलं तुवें? भयणी. अरे बाबा, काम कित केलं तुवें? नुस्तें आयकतालो. नुस्तें आयकतालो आनी तूं नुस्तें आयकून आतां बँका येता कामाचो? कित समजला तूं? बँका कामा येता काय ते आमगे लोक येता तेंका नुस्तें आयकपा येता? सर, तेश कितें, हांव बँका वचून नुस्तें आयकता, म्हाका पेन्शन आनी सॅलरी मेळ्ळ्यार पुरो. तूं येदी व्हडली बँका नुस्तें आयकपा येयला? बस फ्रेशमॅन बस. आड कोणा मरे माकड आसा, म्हणजे कितको वगत जालो कोपाचो, हांव गेल्या बरें. येदी व्हडली मॅनेजर माकड म्हणटा. केणे केणे येता इंटरव्यू. बस फ्रेशमॅन, वेस्ट ऑफ टायम. बस. ऐ किती सात आहे, किती सात? ते किती जाता, आमगे कप मारपाक जाता वयता. आतां वयता. तूं वयता? वच वच, तूं वच रोकडा वचोन बेगीन यो. सर, तसं बरं मरे. किती बरं आसा, बस थिंगा. तूं कितें रे, तो बिंदू आस मरे. तूं कोण सांगलें इंटरव्यू बी आस म्हणून? मुशी आहे मरे म्हाका, वाडलेस ना चोय मुशी आहे म्हाका. तूं कोण सांगलें इंटरव्यू आस म्हणून? हांवें धाडाला मोबायलाचेर चोयलो मरे. चोयलोलें ऑनलायन न्हू? आनी तुला चॅक करता सीवी. चल चल. चार्ली चॅम्पियन आसा दिसत मरे ते दोसो. Okay, now listen, what's your name? Sir, तें कोणा म्हाका आनी कितें सर? अरे बोयला, तुगे नांव कितें? नांव विचारलां. आं, my name is Angela, I am from Italy. Italy? In Goa पारोडा मुळ्याम काय आस मरे? That is my home country. Home country. Okay, fine. We speak very good English. Nice. Yes, I learn in Italy. Italy. Wow, good, good. Very nice. Where is your pant? My parent is Imrani. No, no, we are not allowing you. We want proper uniform with proper discipline. No, no, my parent all live in Undrani. That's why I'm wearing chaddi. Wait a minute, your age is just 12. No, see my museo, I am grown up. ना ना, तू कल्ला करे आमी धाकटो भुरगो. सर, म्हाका कसलें तरी काम जाय. कसलें काम बी कांय ना, कांय ना. ऑनलायन क्लासीस शिकवणार नाही मरे सर. ऑनलायन क्लास शिकपाक ना जाल्यार तूं म्हाका सांगनाका. कसलें काम जाय मरे? एक काम आसा जाता तुकडे. हय. गुड आनी स्ट्रेट बाय सर. बस. रेकॉर्ड बी हद्दीदार आसा, हत्ती असली व्हडली बसा ना थिंगा. हे आनी कोण काडटे अशे भुरगे येता येते अशे बँकाक इंटरव्यूक. पासू. हांव भुरगो म्हण म्हाका भायर धांवडायना रे. काय स्टेजीर लागून. बस, चल चल चल, तूं वचून पास सान्यो. अरे ओय, आनी इसको वर्स बीन वाडोवपा मेळटाय. वर्स वाडोवपा मेळटाय? वर्स वाडोवपा मेळ्ळो लोक जाणटे आहाय तो वर्स देवून जी येतालो. बस बेगीन बस, जीव हाय ना काय. Come in, come in. Rao, shoes आसा गेले. सर, शूज बाहेर काढा येयला. बस बेगीन आनी. सर, सर, सर. कितें जालें, कितें जालें? सर, मुगे शूज सुणगीन धांवला आनी सुण्या खाला धांवपाचें, म्हाका इंटरव्यू दिवपाचें. पयलीं इंटरव्यू दिता, मागीर सुण्या फाटल्यान धांव, म्हाका टायम ना. Take a seat. Thank you, thank you sir. चोयला केसो टेक्नीक यूज केली ती. म्हाका खंय शूज जाय, स्लिपर्स घालून येयलो आनी कायदो चालाकी. What's your name? Chao. You are from? Home. अरे खंय रावता? I am from Paroda. Paroda. Okay, okay. So tell me about yourself. Sir, पयला 2 वर्सां जालो, मागीर 4 वर्सां जालो, मागीर 6 वर्सां जालो आनी आतां 18 वर्सां जालो. तेका लागून इंटरव्यू दिवपा आयला. अरे तें रे बाबा, आज पासून कितें केलां तुवें? कितें केलां? हय. सर, मुगे आसा बिजनस आसा, सगळें भाजी विकपाचें. बँका भायर आसा थिंगाची गाड हाताचो न्हू तो मुगे आसा. गेलो? हय, भाजी विकपाक काम तुगेलें. तूं कोण सांगला बँका भाजी विकपाक काम आसा म्हणून? आनी सर, ती मुगे हॉबी भाजी विकपाचें. हांव एकाउंटा बी बरो आहा, भाजी केसो हिशोब सारको एक इश्ट दिसा जावपा दिना, सारको टाक टाक करून सारको पेपराचेर बी ते भाशेन दवरून गेले. एकाउंटा बरो आहा न्हू हांव, तेका लागून बँका आयलो म्हाका जॉब मेळटलो हांव चोवपाक. ना ना ना, तसो आमकां नाका. आमकां जाय वेल ट्रेन, वेल स्किल्ड, सारको प्रॉपर जाय सारको. सर, तूं म्हाका गे 15 दीस ट्रेनींग दी आनी चोय न्हू, मागीर सांग चोय न्हू पोशी हुंय आसा टाकाची कोसा टायम घाण आसतना ती मिशनां आनी बरो वचना इतको फास्ट दिसता तुका सारको. ट्रेनींगूय दी न्हू म्हाका हे 15 दीस. आवयस, thank you sir, thank you. सकाळच्या च्या बी कांय बी नासतना येयलो. ए, ही म्हाका रे थिंगा च्या बी नासतना येयलो. हांवें च्या बी नासतना यो म्हणलो? बरें येयला. Sorry sir, sorry sir. Sir, आज कितें मुगे जॉबा कितें जाता? ना ना, तुका एक्सपिरियन्स बी कांय ना. तूं गेलो ना, जायना. सर, कितें तरी चोय मरे, कितें ट्रेनींग दी न्हू. ना ना, ट्रेनींग ना. राव राव, फ्री ट्रेनींग जाय जाल्यार जाता. पयशे कांय पे करना तुका. पोशी कांय न्ही? ना. तशें जाल्यार म्हाका कितें ट्रेनींग दी. मुगे भाजयेचें वड जाता थिंगा सारकें चड जाता. चल बेटा. पासू तुमकां कोण सांगितलो जॉब म्हणून? जॉब फक्त मुजनार बसयला. चल चल, वच. Sir, sir. Come in, come in. हांव तूं पयल्या फावटी हांव च्या पिनासतना येयलो म्हणून. ए, दे ती मगे च्या दी. पोटाचे हात ना कितें रे? ना, हांव फॅसिलिटी बरी आसली. ना ना, तशें कांय ना. राव रे, तूं बोस कोण म्हणा डिसिप्लीन खंय गेली? Sir, sir. Sit. रा रे, तू इंटरव्यू काळे शर्ट घालून येयला. हांव काळे शर्ट घालून ना सर. हा. हांव धोये घालिना. चलो येते वता कोटकोट सारको वतान करपोन काळे जालो शर्ट. कसो शर्ट तुझा तो? मार गेलो. रा, by the way, what's your name? My name is Pani. Wait a minute, check करतो. सीवी ना मध्ये गेली, सीवी दिला ते. मुगे डायरेक्ट तूं कितें क्वेश्चन सांग हांव डायरेक्ट सांगत न्हू. डायरेक्ट सांगता? येस. ओके, तू बोल, कसं काम येतालो? What's your passion? हांव पळय बेत घालता न्हू स्लॅपा वय आनी होळी बी उसपिपा नंबर वन. पयलीं हांव बेते काम आसतालो. हांवें बॅक बेत घाल तुगे बँक बांदून तूं बँक चलयते. हिंगा आमकां अकाउंटंट जाय, बेत घालपा नाका बँकान. आवय सर, एकाउंट्सान शुवर हांव. आवय आमगे बेत्या कामाचेर होडी बीन कोण मेजता? हांव मेजता. तांकां लागोवपा चान्सूच ना. कोस होडी जिरे सगळें कॅल्कुलेशन मुगे जा. एकाउंट्सान बरो पावर न्हू. तू परफेक्ट तू. आनी गो. राम तिने चालतं पडे. 1 plus 1. 2. 2 plus 2. 4. 4 plus 4. 8. 8 plus 8. I don't know. You don't know? No. Get lost. Sir नारी सर नारी सर नारी सर, आनी केसलो क्वेश्चन सर? बरें बरें, जाता. पयलो कांदो खंय जाल्लो? पाड पडो, म्हाका खबर ना खंय जालो तो. म्हाका दिसता कान बाजारां जालो म्हूण. सर, कान बाजारां जालो. रॉंग रॉंग रॉंग. पयल कान जमनी पोना जाल्लो, बाजारां जालो ना. भाड पडो मरे, केसो क्वेश्चन दिसात रे. हांव बरो आसा सायन्स मॅथ्स बी शिकोन येयलो. हो कांदया क्वेश्चन दिसा तो म्हण हांव जाणा. सर, आनी एक लास्ट दिसा, लास्ट सर. हो सांगता जाल्यार तूं म्हाका पास करतलो. शुवर. दिसा. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. एक आफ्रिका भुरगो जल्मलो, त्या जल्मलो त्या भुरग्यागे दातां कल्ला केसो आसतलो? आवय सर, रेड मरे, रेड. ना ना, ब्लॅक ना, वो white white, final white lock किया जाए. आमके कलर सांग तूं आसा तितले. सर ना ना, वाइट, फाइनल वाइट. शुवर मरे? ओय. अरे माकडा, न्यू बॉर्न बेबी के दांत आसता कोण सांगितलं तुका? तू खबर आसली न्यू बॉर्न बेबीले दांत आसनाय म्हणून? म्हाकाय खबर आसली. पयलीं तुवें खल्ल्यान कित्याक पळय सांग. तुमी येसो क्वेश्चन दिसाताय ना, आमकां फेल करपाक सोदताय. म्हाका बरो लॅपटॉप बरो घेवन वचोन वची, लॅपटॉप घेवन वची. केस केसो क्वेश्चन दिसाताय आमकां फेल करपाक. धर रे लॅपटॉप, धर रे. मॅनेजर दाखयता, बस, गेट आउट. सर, म्हाका जॉब दिना जाल्यार आतां तुमगे ते बँका पयशे हें आसता ते तरी सांग न्हू. ते तरी वतना काम मेळना जाल्यार जाता म्हाका. बँका पैसे, गेट लॉस्ट. मुय मुय सांगता रे, हे च्या बस पीन गेलं माकडांचं. कितें पाड पडो, म्हाका फेल केलो मागीर. म्हाका पयला भितर. म्हाका खबर ना हांव फेल केली ना आनी. आनी कोण उरला? वय, हांव ना, हांव ना. यो. Take a seat, take a seat. Thank you, thank you. अरे तुगे पेट नाही. सर, म्हाका मायन पाय घेतना पॅन्ट घालना. हांव भुरगेपणा सावन चेड्डी घालना आसा, तेका लागून बीन हांव चेड्डी घालून येयला. असं असं रडनाका रडनाका, जात ते जाता. नाव कितें तुगेलें? My name is कासो. असो, अच्छा अच्छा. Where do you live? You live in water, Kaso? No no no, I live on land. What is your qualification? Sir, my qualification is very high. You can't imagine also. Very high, very high. Top, top. So qualification कर लेते हैं. Sir, सीवीचे बरयला आसतलें तें वाच मरे. क्वालिफिकेशन बरें आसूं तुगेलें, पूण राव रे, हें कितें रे, तुका पर्स मारता जरा, मोबायल मारता, तें सगळें काय लॉस मरे हिंगा. आवय, बरी व्हडली लायन आसली तुगेली. कितें सारकें शीट हें सोड, आनी कसो काम केलो तें? आतां तुमगे रिसंटली जॉब म्हणटा तो पेद्याचो. तो आमगे गोजिना तो पेद आसतो तो मरे लिवेचे आसलो, तेका थंडी जालो आसा, तेका लागून हांवें घेयलो रे तो जॉब. एक 2 म्हयने जाले तो जॉब करता. मागीर तो तेगे थंडी बरो जातना तो जॉब सोडटा आनी हांवें बँकान जॉईन जाता पास जाता जाल्यार. आसूं, तुगे सी व्ही म्हाका लायक जालें. कितें जावं, तूं सारकें आसा तें मेन्शन केलां. गुड गुड गुड. पूण एक सांग म्हाका, तुगे बँक बी चोवपा ना, तूं कशें चोवपा ना मरे? सर तसं आता तसं बँकान चलपा हांव काम करता आसतना सिन्सियर. आतां आतां पेद्या काम केलें ना, पेद्याचे कोण मेल म्हणटले आदी मुदा आसता, गोळ्या सरपळ आसता, एक तरी चल्ल्या. तसो काम करता आसतना हांव सिन्सियर, म्हणजे प्रोफेशन तसो न्ही कामाक दवरी. गुड गुड, सिलेक्ट जालो तूं. गुड. डन. डन. पूण एक सांगू, तुका युनिफॉर्म बी शिंवता तें पॅन्ट शिंवपाचें काय चड्डी शिंवपाची? सर तसो आतां जॉबा म्हटली पॅन्ट न्हू, पॅन्ट शिंवता. पॅन्ट मरे? डन डन. मागीर कॉन्टेक्ट करता घेता येवपा तें. Done done. पास पास जालो, पास पास जालो. केदो सांगला, केदो जॉबा आपल्या हातान फोन मारला, रोकडो आपयत म्हणला जॉबा. पास. तुगे सॅलरी फर्स्ट सॅलरी आमकां. हा तेश कोण काय ना, सगळी वांटून हापाची. वांटून? होय, वांटून. तेच म्हणलें सगळी सॅलरी आमकां म्हणून. आं, मागीर तुमकां म्हण दिसलें म्हाका ना दिसलें. आतां तूं बोस. आमगे मीन मरे. Thank you thank you. Basmati येता. हा तो आनी तो येता मरे. लक्षण बारी पास जालो. वेरी पास. आतां एक पॅन्ट ना म्हणटा आवडेल, शूज ना म्हणटा आवडेल, तेका कांय ना मरे. राव, तुमकां दाखयता हांव. आमकां दाखय कितें, आमकां पयलीं सद्या ना थिंगा. बासमती पिये, हें कितें जालें? हालत कितें सारकी? अरे सर, ते म्हाका माल मरे. कोणें? पार्टी आमगेली. तेम तूं कित्याक मारलो? हांव वयता आनी रस्त्यार म्हाका आड घालून मारलो. गे पिये माताय ते. राव, यो बासमती, तुमची मत कोण मारलो तुका? सर अंजलान अंजलान. सर अंजला वचून वचून. तूं खंय सरपाक कोण रे? तुवें काय म्हाका लपांक गेलो ना? आमक्या अंजला म्हाका शांकू जॉबा. बासमती सांग कोण मारलो तें? पार्टी आनी स्टार्ट केल्लें तेणगे चोय सगळे शर्ट पॅन्ट शूज बी सगळे वयले. ए त्या गांधी मार्केट सान पयरो हाडले मरे. पार्टी सारकें आसा तें सांग. 14. सर मुगे ड्रेस कोड खबर ना तुका? ए सर तो 14 हांवें पयर गांधी मार्केटी वचोन हे ड्रेस कोड घालेला मुगे 14 मरे बासमती. हो 14 मरे. सर चोय चोय सारको चोय. कासवा, तुका जॉब गेलो. सर कितें रे? सारकें सांग कितें तें. सर त्या मार्केटीचो गेलो मरे ना तो चोर. तें तेका काळा. ए मुगे जॉब वचपाना. सर तेणें वयले तेगे ड्रेस. तेणें ऑर्डर कांय ना, तुका जॉब कॅन्सील. तूं काबार. सर आतां हांवें कितें करपाचें? वा संजीव दी. चल या. जॉब मेळत तर गेलें. आतां कितें करतलें? तूं टेन्शन घेनाका, आमगे आमकां विंजो आहा न्हू. तेजे पयशे करपाय. पयशे आसा. यो यो. आताड्या आपलो तांकां बीन कोणा सांगपा ना, हांव धांवता म्हणून म्हशी. अरे अरे कासवा वयताय सा न्हेसोन विसोन जातलो कितें सांगया तेका न्हू. झाला झाला इंटरव्यू स्टार्ट झाला. हा सकाळ सा आठ आयलो म्हणून स्टार्ट जाल ना. कोण गेला भितू बी गेलो? ना ना ना, हांव फर्स्ट आसलो न्हू, पूण कोण ना. कोण ना. 2 3. ए किती साल किती साल हिट मुगे कप मारपाक येतालो हांव वयता. आनी किसाय जाय जाय किसाय इटली, वा good good, very nice. Where is your pant? My pant is Imrani. What? सारकें बरोबर तें. Okay, next question. एक आफ्रिका भुरगो जल्मलो जाल्यार त्या जल्मलो त्या भुरग्याक दातां काडला. हात सारकें आलो तुगे पूण. अरे माकडा, न्यू बॉर्न बेबी के दांत आसता कोण सांगितलं तुका? तूं खबर आसली न्यू बॉर्न बेबील्या दांत आसनाय म्हणून, म्हाकाय खबर आसली. पूण तुवें खल्ल्यान कित्याक बी सांग, तुमी हेसो क्वेश्चन विचारताय आनी आमकां फेल करपाक सोदताय. म्हाका व्हर लॅपटॉप व्हर घेवन वचोन. What is your qualification? My qualification is very high. You can't imagine also. Basmati पिये हे तुगे हालत कितें जाला कितें सांगलें तूं सारको? सर ते आमकां माल मरे. आमकां मारा. करत राह. आता अल्फ्रेडाचे. थांबला. वचपाक जेरी. बरें आसलें. Hey guys, if you like this video, please do like, subscribe and share. कित कोत्ता येता कोरे? टाका डाक डावा.